आदले आमदार आनी आदले गोंय राज्याचे मंत्री श्री रामराव देसाय हांचे कडेन आमच्या प्रतिनिधींनी भेट घेतली आनी फुडले वेंचणुके संबंदान तांची मतां कितें आसात तें जाणून घेवपाचो यत्न केलो. पळोवया एडवोकेट रामराव देसाय वेंचणुके संबंदान आपली मतां कितें उक्ती करतात तें. हय, डेफिनेटली आनी त्या संदर्भांत हांवें लोकांच्यो गाठी भेटी घेवपाक ऑलरेडी स्टार्ट केल्ले आसा. आनी खूब कडल्यान जेन्ना पळय गाठी भेटी घेता आसतना बरो रिस्पॉन्स जाता. आनी प्रामुख्यान जे पळय सुरवातेचे आमचे बीजेपीचे कार्यकर्ते आशिल्ले, तशें जर पळोवपाक गेल्यार एक गोश्ट हांव मुद्दम नमूद करतां. आमी इलेक्शन फस्ट जाले 1999, ताचे पयलीं 1994 डॉमिनीक बाबा आमचो आमदार आशिल्लो तो जिखून आयलो. ताका जी लीड पळय मेली 1994 ती जवळ जवळ 4,800 काय 4,900 आनी संदर्भात आशिल्ली. आनी ही लीड मेळटा आसतना दुसरे पोजिशनाचेर शिवसेना आशिल्ली, तिसरी पोजिशनाचेर जीडीपी आशिल्ली आनी इंडिपेंडंटय कँडिडेट आशिल्लो. आनी हे सगळ्यांनी समज लीड काडून जर पयली जाल्यार ताजे म्हाका दिसता काँग्रेस म्हणून ती कितलीशीच लीड येताली. ती लीड सगळी आमी मारून 99 हो सीट हांगा बीजेपी म्हणून जिखले. आनी बीजेपीक काम करतना तेन्ना बीजेपीचे कार्यकर्ते तेन्ना काही काँग्रेसवाले आमचे बरोबर आयले, असो करून आमी हो सीट जिखिल्लो. आनी जे म्हजे बरोबर तेन्ना पळय काम पळय करताले बहुतेक सगळे युवती आशिल्ले. आज ते व्हडले जाल्यात, तांची आज भुरगीं जाल्यात, भुरगीं खंय तरी बाबा नोकरी सोदपा सारकी परिस्थिती ना जाल्यात आनी आज तांची परिस्थिती दयना जाल्ली आसा, विचारपी कोण ना. अशे तरेन जेन्ना हांव पळय भोंवता कुडचडे मतदारसंघांत आनी प्रामुख्याने लोकांनी जाता तांचें सगळ्यांचें म्हणणें आसा की तुजे नंतर आमच्या हांगा विचारपूस कोण हांगा आयलोय ना. आनी आमी अशेंच उरल्या, आमी तेन्ना सामके भरपूर नेट मारलो, सीट हाडलो आनी जे आमी पळय परिश्रम पळय घेतले ताचे आमचे सगळे खंय तरी फळ आतां तिसरो दीस कंप्लीट दवरता. ते खातीर आमी परत एकदां बाबा हो सीट जो पळय आसा हो सीट आमी हाडटले जाल्यार आमी प्रयत्न करपाक जाय, सीट हाडपाक जाय. खूब अशे कॅन्डिडेट दिश्टी पडटात हातूंत आवाज जाल्ले वयल्यान, तुमकां कितें दिसता हे उरले जे कॅन्डिडेट येयला ते कितें अशें म्हणून दिसता? पळय कोण कोण कॅन्डिडेट तयारी करतात आनी कितें करतात ताचेर व्हडले तशें उरपाक सोदना. कित्याक प्रत्येकान ट्राय करची आनी अजून इलेक्शनाक टायमूय खूब आसा. तो पर्यंत बाकीचे जे पळय तयारी पळय करतात तांकांय कळटले बाबा कितली तयारी, आपूण खंय पर्यंत पावला, कितें जालां. अजून टायम आसा न्ही, त्या टायमा पर्यंत तांकां तयारी करून अजून कळटलें बी. ताचेर हांव कोणाचेर हांव क्रिटिसायज करना पूण तयारी करतल्यांचेर. खूब जाण म्हणटात रामराव हो एक लास्ट 5 वर्सां येयलो ना, आतांय 5 वर्सां इलेक्शना टायमारूय येता. लास्ट टायमार कशें इलेक्शनां येयल्या नाच जाले अशें म्हणटात, आतां मुखार अशें कितें जावपाचें आसा काय? रामराव म्हणटो 2 फावटी कुडचड्या वरून जिखून हाडला, 2 फावटी आमदार जालो, 2 फावटी मंत्री जालो, 3री फावटी आतां जेन्ना आतां हांव समज रावतलो तेन्ना रामराव इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपा खातीर म्हूण फक्त रावचो ना, जिखपा खातीर रावतलो. गेल्ले फावटी हांव तयारी करतालो पूण गेल्ले फावटी गोवा सुरक्षा मंचाचो कँडिडेट श्याम सत्यावळेकर जालो. आनी त्या टायमाचेर आनी आयच्या एक फरक आसा. त्या टायमाचेर बीजेपीचो बहुसंख्य कार्यकर्तो जो पळय आसा तेन्नाय सांगतालो म्हाका तूं राव पूण दुसरी खंयची पार्टीचेर रावूं नाका, आयदर ते एक समज बीजेपी किंवां इंडिपेंडंट राव. आनी हांव करता आसतना इलेक्शन जरी फाल्यां हांव समज एकटो समज लढटलो जाल्यार इलेक्शन हो केन्नाच कँडिडेट फक्त फेस आसता, ताचे बरोबर जितले कार्यकर्ते आसात, ताचे गांवचे लोक आसात, आजूबाजूचे गांवचे लोक आसात, हे सगळे धरून सगळे मेळून इलेक्शन लढटा. तेन्ना लास्ट टायमाक खुबशा लोकांचे म्हाका हे येवपाक लागले की इंडिपेंडंट लढ. आनी म्हाकाय खबर आशिल्लें की लास्ट टायम जर हांव इंडिपेंडंट समज लढलो जाल्यार ते योग्य जावचें ना. आनी अशें घातलें की हांव समज इंडिपेंडंट लढलो आनी जो पळय ऑफिशियल दुसरे पार्टीचो कॅन्डिडेट ताका हांवें उडोवपाक रावला, हांव कोणाक उडोवपाक रावचो ना, हांव जिखपाक रावतलो. आनी हे फावटी जेन्ना हांव सगळे मतदारसंघान पळय भोंवता तेन्ना म्हाका माहोल कळून येता की दीस इज द रायट परफेक्ट टायम इलेक्शन रावपाचो. रामराव देसाय हो खंयची पार्टीचेर रावतलो इतले ते बीजेपी आसले पळय बीजेपीक रावतलो, काँग्रेसीक रावतलो काय एमजी रावतलो, खंयची पार्टीचेर रावतलो? आतां प्रश्न विचारला तुवें खंयची पार्टीचेर रावतलो.
हांव बीजेपीक आशिल्लो, हांवें बीजेपींतल्यान दुसरी खंयच्याच पार्टीन अजून पर्यंत एंट्री मारूंक ना, नंबर वन. आनी न म्हणपाक तुका हांवें सांगिल्लें की लास्ट टायम लोकांचें एक म्हणणें आशिल्लें की ना तूं दुसरे कडेन वचूं नाका, समज हांगा ना जाल्यार इंडिपेंडंट राव. पूण हे फाटी सूर तसून ना लोकांचो, हे फाटी लोकांचो सूर बदल्लो आसा. आनी सूर असो बदल्ला की तूं कितेंय करा कडेन चलता, तूं खंयच्याय पार्टीक आमी पार्टी पळोवचे ना, कित्याक आमी सगळ्यांनी मिळून काम केल्लें, आमी तुजें काम पळयलां आनी त्या कामाच्या आदाराचेर आमी फुडें सरपाक तयार आसा. आनी तेन्ना हांव तुका इतलेंच सांगता की इलेक्शन कॉन्टेस्ट करप हें 100% खंयची पार्टी हें सादारणशें म्हजे म्हाका खबरी आसा, पूण काही हाका लागून हांव तुका ह्या मुमेंटाक तें डिस्क्लोज करना एखादें आतांच की बाबा खंयची पार्टी आसतलो म्हणटा तें तुका हांव सादारणशें नोव्हेंबर डिसेंबर दरम्यान सांगता. तुमकां जे बीजेपीचे पयलींचे कार्यकर्ते आसात, ते तुमचे फ्रेंड आसलेले, ते आजून पर्यंत टच आसात? म्हज्या बीजेपीच्या एकान एक कार्यकर्त्या कडेन संबंद आसा. बीजेपीचो कार्यकर्तो आमी कसो आसा सांगता, एक कार्यकर्तो जो पयलीं मुळाचो कार्यकर्तो पळय आसा, तो सामको सुरवातेचो तो कार्यकर्तो जो पळय आसा. आनी हांव तुका अजुनूय सांगता, ते मुळाचे जे पळय कार्यकर्ते जे पळय आशिल्ले, ते कार्यकर्ते खंय तरी दुखले येता. तांणी परिश्रम घेतले ना, तुका आमी सांगले 94 एक व्हडली लीड आसली, आमी काबार करून आमी हो सीट जिखिल्लो. आनी तेन्ना जे पळय कोण काम पळय करताले, ते आज खंय तरी फाटल्यान अशे बाजूक फेटले गेल्यात. आनी ते जे पळय बाजूक फेटले पळय गेल्यात, तेन्ना अशें सांगताले की म्हणजे कोणें ताला सांगतालो बाबा नोकरी. आज कुडचड्यार मोठो प्रश्न सांगता नोकरीचो. हांवें म्हज्या म्हाका 2 टर्म मेळ्ळे कुडचड्या वयल्यान. पयलो टर्म जो पळय आशिल्लो तो 2.5 वर्सां एसेंब्ली डिझॉल्व जाली, आनी दुसरो टर्म आसलो तो 5 वर्सां म्हणजे 7.5 वर्सां आमदार उरलो. आनी हे 7.5 वर्सां फक्त 4 वर्सां कोण लिंगात उरलो, बाकीचो टायम जो पळय आशिल्लो तो ऑपोजिशनाक. आनी तरी हांवें जो पळय एम्प्लॉयमेंट पळय हांवें कुडचड्यार पळय दिला, तो मॅच करपाक आमकां कोणा कडेन जावचो ना. अजून पर्यंत जावचो ना. आमी वाड्या वाड्यांचेर भुरग्यांक घेवपाक लायल्या. एक प्री एम्प्लॉयमेंट स्किमीच्या अंडर सगळं अशेंच म्हाका याद जाता, एक पोलीस कॉन्स्टेबल कितें आशिल्ले ना, म्हजे आमी कुडचड्या वयल्यान एकच धक्क्याक एक लॉटाकच 41 भुरगे पोलीस कॉन्स्टेबल जाल्ले. प्री एम्प्लॉयमेंट स्किमीचेर कितले भुरगे जाल्ले, आज सगळे आज बरे बरे पोस्टाचेर आसात, बरे बरे जाग्यार आसा सगळे. ते मॅच करपाक ते कोणाक शक्य जावचे ना आतां. आनी मॅच करपाक काही गोश्टी तुका टॅक्निकली तुवें फुडें वचून तेंकां करचें पडटा, तांकां ट्रेनींग दिवन तांकां फुडें काडल्यारच तें शक्य आसा. एज अ बीजेपीचो कॅन्डिडेट तुमी इलेक्शनाक मंत्री जाले, तुमी 10 वर्सां टर्म रावले, आनी आतां निलेश काब्राल हो बीजेपीचोच मिनिस्टर आसा आनी तोय 10 वर्सां टर्म कंप्लीट करता, तुमची आनी तेंची भितरले डॅवलपमेंटाचे कितें म्हणपाक सांगता? डॅवलपमेंट कुडचड्या वयल्यान दिश्टी पडटा. हांव तुका नांव कितें सांगता, आज सावडे कुडचडे ब्रिज, पयलीं आशिल्लो पोर्तुगीज कालीन ब्रिज, 2 ट्रक थंय सुटनाशिल्ले, 2 गाडये सुटनाशिल्ले, तो ब्रिज हांवें हातान घेतलो, 1 वर्सा भितर कंप्लीट केलो रिकॉर्ड टायमा भितर. खामामाळ रोड, खामामाळा पयलीं कोण हे वचनाशिल्ले, रिक्षा वचनाशिल्ले, कोण मोटरसायकल वचनाशिल्ले, कंप्लीट रोड सांगता तेका 365 दीस फुटिल्लो आसतालो. फस्ट टायम गोंयान काँक्रीट रोड जो पळय जालो तो खामामाळा जालो. हांव कुडचड्या वयलो म्हणना, गोंयचो सिमेंट रोड येताले, सिमेंट रोड कशें म्हणजे सिमेंट येतले जाले तर रोडाक सामकें स्टील घालून सगळो काँक्रीट रोड करून तो केल्लो आसा. पॉलिटेक्निक कॉलेज 1 वर्साक फाउंडेशन सुरू घेतला, 2 वर्साक बिल्डींग उबी जाली. मार्केट कॉम्प्लेक्स म्हजे टायमाचेर रेडी जाले. फायर ब्रिगेड सुरवातेक हांवें हाडिल्ले हांगा कुडचड्यार. IIT कडेन जी पळय दुसरी बिल्डींग जी पळय आसा, बिल्डींग फाउंडेशन सुरू घेतले, 1 वर्सा भितर बिल्डींग रेडी जाली. आयज जो पळय इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट पळय हांगा काकोड्या IDC जो पळय प्लॉट व्हडलो पळय दिसता, तो प्लॉट हांवें काकोडा कमुनिंगात आनी देवस्थान दोगां कडेन रिक्वेस्ट करून एक्वायर करून तो प्लॉट थंय एक्वायर करून घेतलो. आज जे पळय मोठ्यांतलें मोठें काम, आज आजूबाजूचे पळय मतदारसंघ जे पळय आसा थंय उदकाक पादेशर मे म्हयन्याक सगळ्यांक टँकरी जाय पडटा. हांवें 2002 दुर्दृश्य दवरून सावलीच्यान फक्त कुडचड्या खातीर नवी लागता तेन्ना पायपलायन उडयल्ली, अशी उडयल्ली की आनी 50 वर्सां तरी कुडचड्या उदकाची शॉर्टेज उठचें ना. आनी ताजो परिणाम आजही कुडचड्या वयलो जरी बाजूचे सावली डॅम नियासून पसून त्या लोकां पाटीचेर आसात, बाकीचे मतदारसंघांत हे आसात, तांकां उदक मेळना जाल्यार कुडचड्यार सबसिडी उदक मेळटा. म्हजी सिस्टम अशी तेन्ना आशिल्ली ती कुडचड्यार सिवेज सिस्टम करपाची. तेन्ना हांव चिंत्तालो हें करपाचें, अंडरग्रावंड केबलिंग करपाचें लायटीचें, स्विमींग पूल हांगा एक सामको मोठ्या प्रमाणांत बसस्टँड बांदपाचो आशिल्लो. आतां हांव तुका विचारतां कितले प्रोजेक्ट कंप्लीट जाले,
जर समज सावडे कोसणे ब्रीज समज हांव फाउंडेशन एका एक वर्सा भितर समज कंप्लीट जाता, रविंद्र भवन समज जर समज आमी समज इंटरनॅशनल समज रोखडे फास्ट कंप्लीट जाता, जाल्यार गेल्ले 10 वर्सां कितले प्रोजेक्ट आमी कंप्लीट जाले? कित्याक जायना? आतां म्युनिसिपाल्टी बिल्डींग बांदता, म्युनिसिपाल्टी कितले वर्सां जाली, बरें म्युनिसिपाल्टी बिल्डींग बांदता आसतना ती जागा पयलीच एक्वायर केल्ली आशिल्ली म्युनिसिपाल्टी कडेन, ती जागा जी आसा ती पार्कींग म्हणून आमी डेव्हलप केल्ली, ती जर पार्कींग समज तेका फिलींग समज करपाचें आशिल्लें जाल्यार आनी जागा वचपाचें. म्हणजे हांव जर समज एक वर्सान कंप्लीट दुसरो प्रोजेक्ट करतलो जाल्यार आज कित्याक जायना? 10 वर्सांक कितले प्रोजेक्ट जाले हांगा? तुम्ही म्हणपाक सोदतात बीजेपी टाउन हा जाल्यार दिलेश काब्राल तेंची तुमच्यान डेव्हलपमेंट हे जालें ना कुडचडे. हांव तुका विचारता आनी हांव कुडचडेच्या लोकांकूय विचारता. आज दाखोवचे म्हणजे आतां समज सांगता आसतना बाबा एक बिल्डींग म्हाका दाखय, बाबा बिल्डींग ताणें समज केली, आतां थोडे थोडे कितें म्हणटले, पयर पसून कितें आयकलें, कोण तरी म्हणटलो ना ताजी कामां पायपलायन आसा म्हणून. कसली पायपलायन ती 10 वर्सांची? 10 वर्सां रुलिंगात आसा आतां. म्हाका हांव तरी 2 टर्म मेळ्ळे जाल्यार म्हाका फक्त 4 वर्सां रुलिंगात मेळ्ळी. हांव उरिल्लो टायम जो पळय आसा तो ऑपोजिशनाक मेळ्ळे आशिल्लो. आनी 10 वर्सां रुलिंगाक मेळटकूर म्हजी जर समज इतले प्रोजेक्ट समज जाता जाल्यार आज तेच म्हज्या स्पिडीन समज आयज जर आमदार समज गेल्लो जाल्यार हांगा 20-30 प्रोजेक्ट रेडी जावपाक जाय आशिल्ले. कित्याक दिसना? तुमी आतां असोल्डा पंचायत, शेळडी पंचायत आनी कुडचडे म्युनिसिपाल्टी तिनी हितून वोटींग जाता तुमकां. हय, तिनी एका टचीर टचा गेल्या तुमी. हय, म्हाका पळय सांगता, म्हाका 2 पंचायती आनी म्युनिसिपाल्टी ह्या म्युनिसिपाल्टी लोकां कडेन इतलो टच आसा, बाबा कोण खंय रावता, कोणाले घरांत कितले आसा हें सगळें खबर आसा. आनी हे लोकांनी टच आसा, बेज केल्ली आसा आमी, आनी त्या बेजीच्या आधाराचेर हांव फुडें इलेक्शनाक करता. लास्ट कुडचडे पॉलिटिक्सा बद्दल तुमी कितें म्हणपाक सोदतात आनी तुमचो एक व्यू लोकां खातीर कितें आसा? कुडचडे पॉलिटिक्साक म्हजे राशी प्रमाणे ज्या स्पिडीन पळय हांवें पळय काम केल्लें, जे स्पिडीन आमच्या लोकांक नोकरी मेळटाल्यो त्या स्पिडीन लोकांक नोकऱ्यो मेळुना, भुरग्यांक फक्त आश्वासनाच मेळ्ळी, ताजे परिणाम कांयच मेळुना. जो डेव्हलपमेंटूय पळय जावपाक जाय आशिल्लो तो डेव्हलपमेंट जावना. आनी हे संदर्भात खंयी फाल्यां समज कोणें डिबेट बसून समज घेतली जाल्यार हांव तयार आसा हे करपाक. तुका हांवें आतांच सांगलें तुजी प्रॉडक्टीचें नांव घेतली, कितलीं नांव घेवंक शकता? आतां समज तुवें समज लिस्ट काडल्यात, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साच्या सायडीच्यान ते पॅवलियन जे पळय आसा ते म्हजे टायमार जाल्ले, चेंजींग रूम आसा तो म्हजे टायमार जाल्लो. ह्यो ते आमच्यो सांगता तुका. हांव बस स्टँड हांवें तेन्ना प्लॅनींग दिल्लो, इवन सांगता तेन्नाचो चीफ मिनिस्टरान आमी सरकार करचे पयलीं बस स्टँडाचो बजेट स्पिचीक ताचो उल्लेख आशिल्लो, जाल्यार ते बाबा कंटिन्यू ते बसून कित्याक जायना फुडें? तुमचो विचार कितें आसा तुका? तुमी येवन कितें करपाक जाता? पळय कुडचड्यार पयलीं म्हटल्यार 4 दीस पयलीं म्हाका हांगा बिल्डींग एक्लोक मेळपाक गेल्ले, आनीक मेळटा आसतना सरळ एक विचार जालो की आमी बरो खंय तरी ड्रायव्हराचें काम करताले, तुज्या टायमाचेर आमकां बरें एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आनी आमी बरो कितें तरी सपोर्ट घेतलो आनी ट्रक घेतले आनी ड्रायव्हरा पासून ट्रकाचे ओनर जाले. आयज जें कितें पयस चल्लां कुडचड्यार हांगासर तातूंतल्यान आमची परिस्थिती बरी अशी जाली की जे पळय आमी ओनर आशिल्ले ते परते आशिल्ले ड्रायव्हर जाले. हो फरक म्हजो आनी आयच्या राजकारणाचो. तुमी लोकां खातीर कितें सांगूंक सोदतात? हांव लोकांक एकच सांगपाक सोदतां की जे कुडचड्याचें जें वैभव बी आशिल्लें तें वैभव आमी परतें हाडुया. कुडचड्याक करपा सारक्यो खूब गोश्टी आसा आनी सगळें करता आसतना म्हाका एकच सांगता तुका. हांव एक म्हजे कडेन काही तुका सांगता, सोशल वॅलफेर डिपार्टमेंट आशिल्लें, सोशल वॅलफेर डिपार्टमेंटान जितले लोकांक पळय आसा आमी घरोवा घरांत बसून तेन्ना ही स्कीम खंयची दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना हे स्कीम जाली, तुका आमचे कितें तेन्ना फ्री टॅप मेळटाले, फ्री टॅप घरांत घरांत पावयल्या. म्हाका लक्षांत येता की समज एक 2 भाव समज झगडी करतात हाका लागून सुरक्षा लिडी खातीर, हांवें झगडी मिटयल्या तांच्यान दोगांयकूय 2 दिल्या पूण झगडी करूं नाका. आज ते कित्याक जायना? आज बारीक बारीक कामां लागून लोकांक कशें हें करता? दुसरें सांगता, हांव कुडचड्यार 2 टर्म आमदार आशिल्लो, म्हज्या ऑफिसांतल्यान आमी केन्नाच कोणाचो इन्सल्ट करून धाडलो ना, केन्नाच कोणाचो. म्हणजे कितलोय बसून समज जर समज तो रागान समज जालो जाल्यार बाबा हे पण शक्य ना इतली सांगला, पूण इन्सल्ट कोणाचे केली ना. पण सरपंच काउन्सिलर कितें टच आसा तुमी? हय, हांव पळय सांगता, हांव म्हाका खबर आसा इलेक्शन कशी जिंकप तें,
आणि इलेक्शन जिंकतासतना आम्ही हांगा हो जो मतदारसंघ जो आसा तो आम्ही सामको शुन्यातल्यान आम्ही जिंकून दाखयल्लो. आणि आयज ज्यो पळय हांगा ते समज कितलीशीच महिला मंडळां जी महिला मंडळां आज पळय हांगा कुडचड्यार आसात खरी महिला मंडळाची सुरवातच कुडचड्यार जाल्यार आम्ही गेल्ली. आज जो पळय भजनी ग्रूप जे पळय आसा ते भजनी ग्रुपच हांवें तयार केल्ले. महिला मंडळां महिला खंयच एक्टीव येनाशिल्ली. आम्ही गांवांत दिसून महिला एक्टीव केली महिला मंडळ केली आनी भायर काडली तेन्ना तीच महिला मंडळां आज एक्टीव आसा आनी तांकां पुरेपूर खबर आसा. आनी हांव सगळ्या कडेन तांचे कडेन एप्रोच जावप आसा सगळ्यां कडेन जसो म्हाका रिस्पोन्स करूंक जाय तसो रिस्पोन्स मेळिल्लो आसा. आनी म्हाकाय खबर आसा की इलेक्शन जिखपाक म्हाका हे फाटी व्हडलो कांय त्रास जावचो ना. तूं कितें म्हणटा तूं फाटी ना लास्ट टायम जेन्ना पळय कळटा म्हाकाय खबर आसा की बेश्टोच हांव कितें आसा ना लोक हो सांगता तो सांगता म्हणून बेश्टो उडी मारप आनी हांव डिफीट जावपाक इलेक्शन लढपाक ना. हांव इलेक्शन लढटा तें जिखपाचें लढटलो आनी तें जिखपाचें आनी कशें जिखपाचें म्हाका खबर आसा. म्हाका हें करता आसतना बरें खूब लोक म्हणटा की ना तूं प्रेसाक कित्याक वचना असोय प्रश्न आयल्लो तुमचे लक्षण. पूण जातालें कितें म्हाका प्रेसाक वचचे पयलीं तूं काही लोकांक पर्सनली मेळपाक जाय आशिल्लें. म्हाका अशें दिसता की हांव प्रेसाक येता आसतना लोकांक सामकें सगळ्यांकच प्रेसाकच मेळपाक येना ताचे पर्यंत प्रेसांत आसतना कोंकणीन कळपाक येना आमचे कडेन ऑलरेडी येवन गेला. ही गोश्ट घडपा खातीर हांव राविल्लो आनी प्रसर खूब जाणांक वचून मेळ्ळो. काही लोकांक अजून मेळपाचोय उरला फक्त कोविडा खातीर येता म्हणजे हांव म्हजें काम घरा कडेन आनी कोविडा खातीर म्हाका मातशें घरा कडेन वचपाक थोडेशे दिसांनी त्रास जाता म्हणून मातशें आनी लोक उरल्यात तो पर्यंत जाल्यार हांव बाकीचे लोक जे उरल्यात तांकांय कवर करतलो आसलो. आतां तुज्या ह्या माध्यमांतल्यान हांव कुडचडे वयल्या सगळ्या जनतेक सांगपाक सोदतां. कुडचडे मतदारसंघातल्यान म्हणजे कुडचडे आयले काकुडा आयले असोर्डा शेळवण शेळ्ळे सगळे भागांतल्या लोकांक सांगपाक सोदतां की ह्या फाटी हांव इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतलो. फक्त तिकेट जे मेगनी आसा तो तिकेटीचो इश्यू ज्या मनशा कडेन उलोवपाक जाय कोणा कडेन उलोवपाक श्रेश्टी कडेन उलोवपाक त्या श्रेश्टी कडेन हांव उलोवंक दवरिल्लो आसा आनी योग्य टायमाचेर तिकेट हांव डिक्लेर करतलो. ते पयलीं हांव म्हजे पर्सनल जे पेपर कॉन्टेक्ट जे आसा ते कॉन्टेक्ट यूज करून सगळ्यांच्या घरा कडेन विजीट करतलो इलेक्शन पयलीं. कित्याक इलेक्शनाक आनी म्हजे अंदाजाप्रमाणे इलेक्शन मार्चान बी जातले आनी तो पर्यंत सगळ्यांच्या घरा कडेन हांव मॅक्झिमम विजीट दितलो. आनी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करप हें ठाम आसा सगळ्यांनी ठाम रावचें आनी तुमच्या सगळ्यांच्या आशीर्वादान हांव करता आमदारय जातलो हाजीय म्हाका खात्री आसा. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.